मॅडम ना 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 इथं बघायचं हय अंजुना असले कसं किती आमचे लोक आहे कसं किती प्रतिसाद आहा तुमच्या सध्या प्रतिसाद सांगचे म्हणल्यार जे आमी दिसान दीस संख्या आमची जशी वाडता पयलीं आमी सांगलें तुमकां की आतां तुमी पळोवंक शकता तरी थोडो लोक आमचो आनी देवा कडेन वावलो आसा आयज आमी रायन वॉटरान आमची कॅम्पेनींग सुरू केल्लें आसा आनी आमच्या बरोबर आमची मार्ना पंचायत येयल्ली आसा थंय आमची सड्या पंचायत येयल्ली आसा तशेंच कांबोलेचे आमचे बरोबर आसा सो सांगचे म्हणल्यार चारूय गांवांतले पंच सदस्य तशें आमचे बरोबर लोकूय आमचे बरोबर भोंवता सो हेजो एकूच सांगचें म्हटले अर्थ की लोकांक खंय तरी हे फावटी BJPक निवडून हाडपाचें निश्चित केल्या लोकांनी तुमची जी आमदार आसा तुमची जी कामां पळयलें तेजो कितें फायदो तुमकां कितको मेळटलो पळय डिलेला लोगून एक आपलें एग्जाम्पल सेट केल्लें आसा इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट आनी तेजेच श्रेय ती आमकां मेळटा कित्याक तो एक विश्वास लोकांचो आसा की फाल्यां इवन आमी सुद्दां निवडून आयले तर आमी डिलेलाकूय रिप्रेझेंट करता भारतीय जनता पार्टीकूय आमी रिप्रेझेंट करता म्हणून तो लोकांचो आमकां इतलो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आमी आमच्या वॉर्डान भोंवता आमचो महेश आमचो कॅन्डिडेट आहा आनी ताका लोकांचो भरपूर प्रतिसाद आहा सगळे प्रत्येक लोक म्हणटा महेश 100% येयलो म्हणटा आनी अशेंच आमी मागता लोकां कडेन की असोच आमकां तेंचो साथ मेळचो आनी आमचे MLA सुद्दां आमचे खुबशीं कामां केलेलीं आहा तेज्या अंडरूय आमचे सगळे कार्यकर्ते आहा जितले कार्यकर्ते आहा तितले आमचे महेशा वांगडा आहात आनी असोच आमकां सपोर्ट मेळटा सगळ्या लोकांचो थँक्यू